पुस्तक बरें ना अशें ना, ह्या उतरांनी बरें ना, फारशी ना. ते सांगतात कितें, आनीक एक वर्सान हाचेर मातसो आमी तुवें ताचेर संस्कार करचे आनी आमी मागीर विचार करतले. अशें केल्ल्यान कितें जाता न्ही अध्यक्ष बाबू, बरोवप्याक आपूण खंय चुकला तें कळपाक मार्ग जाता. कित्याक खुबदां अशें जाता, एक पुस्तक आयलें की ना ती मागीर सुपांतूय धरनात, बल्लेंतूय धरनात, मळपाक हात तेंकय दिसता. ही डोक्याची गजाल आसा. तुमी कास्तीक काडचे परस म्हाका दिसता तांचे कडल्यानूच बरोवन घेयात, रिरायट करून घेयात. तांकां समजतल्यो गजाली, ही सुचोवणी आशिल्ली. बरी ओके. इनफॅक्ट तुमी न्हू पयलें पुस्तक काडटा आसतना मातशें हें पुलीक हें करूंक जाय, कित्याक तें पुस्तक अल्टिमेटली काडटा तें बरोवप्याक, तूं धा पावटी बरोवप्याक परत जाता. ही ही म्हणजे म्हजें सजेशन हें आसा, धा पावटी लेगून धाड, ताचेच कडे करून घे. कित्याक तेणी जें रिफर केलां तें पुस्तक खरें तीन पाटी तरी, ना सांगता तुका, तेणी तीन पाटी तरी केलेंच तें. आनी पयल्यार तेणे म्हाका सांगले कोण तरी एक पादरी कडल्यान पासून तें वाचून घेतले. तें जालें भुरग्यांचे म्हणून न्हू कोणाचे. हांव कित्याक लागून म्हणटा, जरी तर आमी तें केले बरोवप्याक बरें दिसना आसत, पूण अल्टिमेटली त्या बरोवप्याच्या फायद्याकूच म्हणून समजपाक जाय. कित्याक हांव सांगता जायते बरोवपी बरोवपी म्हणून येतात, पूण तांचे आजून पासून बरोवप हे जावंक ना. बरोवपाची प्रमाण रीत जावं, चिंतप जावं, हें सगळें डिवेलप जातलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी आखरेक बरोवपी दितात तेच टाकूंक जाय. आमचे हे करून निवडाव म्हणटात, ते निवडावप आमी बंद करूंकूच जाय, ना जाल्यार रोमी कोंकणी म्हणा आमचे सुदारप जावपाक. बरें, सुचोवणी मानून घेवया.